દૈવિક સ્પર્શ, દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા, હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા. દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા, હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમ ખાંભરતા. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમ ખાંભરતા. સા તુજા ત્યાં ઉતરા, દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં શબ્દા. દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા, દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા. દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય, દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમ ખાંભરતા. દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા. પ્રેઝ ધ લોર્ડ. મગળ ભાવ ભણીનું પહેલે મૌનપણે આમકાં દેવ આમકાં દોર્યા. સેબીણ માય આમચે સંગત આસા, તિચી હાજીરપણ આમી માનૂન ઘેવ્યા. સગળ્યા દિસાચી માગણી, તેસવા, અર્ઘા, સ્તુતી સક્કર દેવાક સમર્પણ દીસ બરાય સરાન જાવચ્યા ખાતીર હો તેર્સ આમી સુરૂ કરતા આસતના કુર્સાચી કુરૂ કારણ આમી સુરૂ કર્યા. ભગવાન કુર્સાચે કુરવે નિવાર અમકા આમચે દેવા આમચે દુશ્મનાંતલે બાપાચે પોતાચે અને પવિત્ર આત્મ્યાચે નવી આમેન. અમકા શીખેલેલી તી સ્વતા આમી વડલ્યાન ઉસારન સત મંતા સંગત આમણ્યા. સત્મંતા દેવા બાપા સર્વદ્વારા સર્ગાને સંસારચા રસનારા અને જેસુ ખ્રિસ્તા તચા એકલા સ્પુતા આમચા સુમ્યા તો પવિત્ર આત્મ્યાવરવી ગર્ભે સમલો અમકાર મરેતા જન્મલો પણ સ્પિલા તકાલ તણે કસસલે તકા કુસાર જડલો તો મેલો અને તકા નિકિપિલો તો મેલા મદે દેવલો તિસરી સા મેલ્યાંતલો જીવન જલો સરગાર સડલો સર પદવેદરા દેવ પચા ઉજવ્યા બસલા તૈતા જીવ્યાંચી અને મેલ્યાંચી મુનસિપી કરો ઘેતલો સદમંતા પવિત્ર આત્મ્યા કથોલિક પવિત્ર સભે ભક્તંસો એકતર પતકંચે ભક્ષણે કુડીંચે જીવન પણ સસનચે જીવિત આમેન. એક આમચે બાપા તીન માન ભર્યો આમસો બવાટ સદાંશ તીર રમચાક બુરવશન આમી વાટચાક મોગાન આમી જીવનચાક સંગત આમી મણ્યા. એક આમચે બાપા તીન માન ભર્યો આમચે બાપા સર્ગીચા તુજે નામ પવિત્ર તુજે રાસ અમકાયો તુજી ખુશી સગા જતા તુશી સંસારાંસા આમસો દિસ પડતો ગ્રાસ આજ અમકાની અને અમી આમચે સુકલેલ્યા બક્ષિતા તશે આમચી પતકાં ભગોસ અને અમકાં તારને પડો દિનકા પણ વાઈટંતલે અમકા નિવાર નમાન મરીએ કૃપેન બરલે સમી તુજે સંગતા શ્રેયા મિત્ર તુસદેવ અને સદેવ પોડ જે ઉસી ચેંજીસો ભગવંતી મરીએ દેવચે મય અમા બપિયાં કાતે વિનતી કર આતા નિમચા મરના છકળે આમેન. નમાન મરીએ કૃપેન બરલે સમી તુજે સંગતા શ્રેયા મિત્ર તુસદેવ અને સદેવ પોડ જે ઉસી ચેંજીસો ભગવંતી મરીએ દેવચે મય અમા બપિયાં કાતે વિનતી કર આતા નિમચા મરના છકળે આમેન. નમાંદરી કૃપેન બરલે સમી તુજે સંગતા શ્રેયા મિત્ર તુસદેવ અને સદેવ પોડ જે ઉસી ચેંજીસો ભગવંતી મરીએ દેવચે મય અમા બપિયાં કાતે વિનતી કર આતા નિમચા મરના છકળે આમેન.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक दसारी तूं सत्ता आनी सदां स्रोता आमीन. आयच दीस आमी संतोशाचे मिस्तेर नियाळटना आमी संतोष पव्यांकी देवान आमची सडवण केल्या, ताचें येवजण ताणें आमकां कळीत केलां आनी तें येवजण ताणें शेवटाक पावयलां. तेंच आमी मिस्तेरांत नियाळटा. देखून संतोशाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरयेक बरी खबर हाडून येता, बडवो देवाची येवजण कळीत करता. तर भाव भयणीनो, ह्या कणा वेळार आमी मागीर सगळ्या कातोली पवी सभेक आमकां कळीत केल्लें ती सतां आमी सट्टांनी मानून घेवच्याक, भावार्थान आमी जियेवच्याक. कशें मरयेन ती कबल दिले, आपूणी तुका साकार दिता, तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे तें जावं म्हणून तिणें सांगलें. तिका बरी खबर हाडिल्ल्या वेळार देखून हो कण आमी भेटयता आसतना मरयेच्या ससायेन आमी भावार्थान घर जावंक सगळीं कातोली पवी सभा भावार्थान वाडोवंक सांगाता. आमी म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षितां, तशें आमचीं पदकां भोगोस आनी आमकां चालणेन पडून दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जग सुजे जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पपियां खातीर म्याद कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जग सुजे जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पपियां खातीर म्याद कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रियां भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर म्याद कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जग सुचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर म्याद कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जग सुचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर म्याद कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जग सुचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर म्याद कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जग सुचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर म्याद कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जग सुचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर म्याद कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जग सुचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर म्याद कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जग सुचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर म्याद कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडे आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दसारी तूं सोता आनी सदां स्रोता आमेन. हे म्हज्या जेजू आमची पदकां आमकां बक्षी, दुसरो मिस्तेर मरी एलिझाबेथीची भेट करता. ह्या कणा वेळार प्रत्येक जाण आमी मागया आमच्या देशा खातीर तो सेवेचो मनोभाव चड आनी चड उणो जावनूच येता. सेवा एकामेका भाव बांदपण एका मनाच्या काळजाची नासतना दुस्मान काय वाडोवनूच येता. तर भाव भयणीनो, सगळ्या देशांत असलेले शांती रास करूं, आर्थीक कुमोक आमकां मेळो, आर्थीक तरां आमचो देश सुदारूं, अशें सर वायटाचें बोळ मोडून उसवाड सगळ्या आमच्या देशांत पंखोवं दी म्हण आमी प्रत्येक जाण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बक्षिता, तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडों दी नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमा मरे कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता, श्रेम तर तूं सदैव
आनी सदैवी पौल जे कुसी चेंज जेसो भगवंती मरिये देवा छे माये अमा बापियां का ते विनती कर अताने हम छा अमर न छबड़ार आमेन तमाम रे कृपेन बरले समय तुझे संगता श्रेम तर तुन सदैव आनी सदैवी पौल जे कुसी चेंज जेसो भगवंती मरिये देवा छे माये अमा बापियां का ते विनती कर अताने हम छा अमर न छबड़ार आमेन तमाम रे कृपेन बरले समय तुझे संगता श्रेम तर तुन सदैव आनी सदैवी पौल जे कुसी चेंज जेसो भगवंती मरिये देवा छे माये अमा बापियां का ते विनती कर अताने हम छा अमर न छबड़ार आमेन तमाम रे कृपेन बरले समय तुझे संगता श्रेम तर तुन सदैव आनी सदैवी पौल जे कुसी चेंज जेसो भगवंती मरिये देवा छे माये अमा बापियां का ते विनती कर अताने हम छा अमर न छबड़ार आमेन तमाम रे कृपेन बरले समय तुझे संगता श्रेम तर तुन सदैव आनी सदैवी पौल जे कुसी चेंज जेसो भगवंती मरिये देवा छे माये अमा बापियां का ते विनती कर अताने हम छा अमर न छबड़ार आमेन तमाम रे कृपेन बरले समय तुझे संगता श्रेम तर तुन सदैव आनी सदैवी पौल जे कुसी चेंज जेसो भगवंती मरिये देवा छे माये अमा बापियां का ते विनती कर अताने हम छा अमर न छबड़ार आमेन तमाम रे कृपेन बरले समय तुझे संगता श्रेम तर तुन सदैव आनी सदैवी पौल जे कुसी चेंज जेसो भगवंती मरिये देवा छे माये अमा बापियां का ते विनती कर अताने हम छा अमर न छबड़ार आमेन तमाम रे कृपेन बरले समय तुझे संगता श्रेम तर तुन सदैव आनी सदैवी पौल जे कुसी चेंज जेसो भगवंती मरिये देवा छे माये अमा बापियां का ते विनती कर अताने हम छा अमर न छबड़ार आमेन तमाम रे कृपेन बरले समय तुझे संगता श्रेम तर तुन सदैव आनी सदैवी पौल जे कुसी चेंज जेसो भगवंती मरिये देवा छे माये अमा बापियां का ते विनती कर अताने हम छा अमर न छबड़ार आमेन तमाम रे कृपेन बरले समय तुझे संगता श्रेम तर तुन सदैव आनी सदैवी पौल जे कुसी चेंज जेसो भगवंती मरिये देवा छे माये अमा बापियां का ते विनती कर अताने हम छा अमर न छबड़ार आमेन महिमा बापा कने पुता कने पवित्र आत्म्या जो स्वादी तो स्वता आनी सदा सर्वता आमेन ए मजा जेसो हम चे पद काम का बक्षे एम कने चा उजान ले हम कने वार सुमेश आत्म्या सरकन तुजा का कुर्तीचे अधिक गजसल्या सरगरुन पवे तिसरो मिस्तर बेतल्या मात जेजू जल्मता ह्या काणा वेळार प्रत्येक तर आमी मागया आमच्याच देवी कलोरितीर मंदिरा खातीर संरक्षण आमकां मेळच्या खेर कसले तरेचें वायट हांगा रास करिना जावच्या कोणाचें वायट योजना पूर्ण जावन जायना जावच्या तर आमी आमकां संरक्षण मागया हांगे आमच्या समेस्तांक बावडटा कसलेय अडखळ येना जावच्याक आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे रास आमकां येव तुजी खुशी सर्गा जाता तुजी संवसारान जावं आमचो दीस परतो ग्रास आजमकांदी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल जे कुसी चेंजीस भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापियां खातीर व्याध कर आतां निमच्या मरणाचे कडेन आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल जे कुसी चेंजीस भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापियां खातीर व्याध कर आतां निमच्या मरणाचे कडेन आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल जे कुसी चेंजीस भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापियां खातीर व्याध कर आतां निमच्या मरणाचे कडेन आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल जे कुसी चेंजीस भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापियां खातीर व्याध कर आतां निमच्या मरणाचे कडेन आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल जे कुसी चेंजीस भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापियां खातीर व्याध कर आतां निमच्या मरणाचे कडेन आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल जे कुसी चेंजीस भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापियां खातीर व्याध कर आतां निमच्या मरणाचे कडेन आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी
तुझे संगत श्री अंबित सुदैव सुदैव फॉल जो चेंजेस भगवंते मरिय देवचमय अम बपिया का तेर व्याधिकर अता निमचा मरण चकलिया में नमान मरिय कृपे इन बलेले समय तुझे संगत श्री अंबित सुदैव सुदैव फॉल जो चेंजेस भगवंते मरिय देवचमय अम बपिया का तेर व्याधिकर अता निमचा मरण चकलिया में नमान मरिय कृपे इन बलेले समय तुझे संगत श्री अंबित सुदैव सुदैव फॉल जो चेंजेस भगवंते मरिय देवचमय अम बपिया का तेर व्याधिकर आता निमचा मरण चकलिया में नमान मरिय कृपेन बरलेले समित जे संगत आश्रय अंबित सुदैव सुदैव फॉल जो चेंजेस भगवंते मरिय देवचमय अम बपिया का तेर व्याधिकर आता निमचा मरण चकलिया में महिमा बापा कनि पिता कनि पवित्र आत्मा दसारे दसोता नि सदा श्रोता में मरी बड़ो जेजू टेम्पलान बिटयता हा कणा प्रत्येक तरह मागिया देवी क्लोरी तीर मंदिर सर्व धानी खातीर सर्व हिता चिंतका खातीर पात्रोना खातीर कोणे सकड हंगा आधार दिला तांचे सकळांचे इरादे देवाक आमी भेटया अर्गामी दिव्या तांणी केल्ल्या सक्रिविसा खातीर देव सबार वंटांनी तांकां पाटी दिव तशेंच कोण हांगा आदार दिवन ह्या संवसारांत नान मरोवन गेल्या थंयसर आमच्या मोगाचो सकळांचो उडास काण ह्या कारणा वेळार प्रत्येक तरान आमी मागया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आम बक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमामरे कृपेन भरले सुमी तुजे संगत आश्रम तर तूं सदैव आनी सदैव पावलचे कशी चेंजीस भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या अमरनाथच्या वेळार आमेन नमामरे कृपेन भरले सुमी तुजे संगत आश्रम तर तूं सदैव आनी सदैव पावलचे कशी चेंजीस भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या अमरनाथच्या वेळार आमेन नमामरे कृपेन भरले सुमी तुजे संगत आश्रम तर तूं सदैव आनी सदैव पावलचे कशी चेंजीस भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या अमरनाथच्या वेळार आमेन नमामरे कृपेन भरले सुमी तुजे संगत आश्रम तर तूं सदैव आनी सदैव पावलचे कशी चेंजीस भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या अमरनाथच्या वेळार आमेन नमामरे कृपेन भरले सुमी तुजे संगत आश्रम तर तूं सदैव आनी सदैव पावलचे कशी चेंजीस भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या अमरनाथच्या वेळार आमेन नमामरे कृपेन भरले सुमी तुजे संगत आश्रम तर तूं सदैव आनी सदैव पावलचे कशी चेंजीस भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या अमरनाथच्या वेळार आमेन नमामरे कृपेन भरले सुमी तुजे संगत आश्रम तर तूं सदैव आनी सदैव पावलचे कशी चेंजीस भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या अमरनाथच्या वेळार आमेन नमामरे कृपेन भरले सुमी तुजे संगत आश्रम तर तूं सदैव आनी सदैव पावलचे कशी चेंजीस भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या अमरनाथच्या वेळार आमेन नमामरे कृपेन भरले सुमी तुजे संगत आश्रम तर तूं सदैव आनी सदैव पावलचे कशी चेंजीस भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या अमरनाथच्या वेळार आमेन नमामरे कृपेन भरले सुमी तुजे संगत आश्रम तर तूं सदैव आनी सदैव पावलचे कशी चेंजीस भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या अमरनाथच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदीन तसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन हे म्हज्या जेजू आमचे पदकां आमकां बक्षी एम कणेच्या वजांतले आमकां निवार सुमेस्त आत्म्याक चड कर तुज्या काकुळतीचे अदी गज असल्या सरकार वन पावय पांचवो मिस्तर सुकुल्लो भुरगो जेजू टेंपलांत मेळटा ह्या कारणा वेळार आमी मागीर प्रत्येक जाणां सर तुमच्या येरेद्या बसत कोण हांगा आज येतात तांच्या सरी एकल्याच्या येरेद्या बसत बरी भलायकी सकटा मेळच्याक तांणी आशेवन हांगा येवचो तो इरादो देवाच्या खुशोरपणे जारी जावं सकटांच्या कुटुंबांक देवाचो आशिर्वाद मेळो मरियेच्या मजतीन
व्यक्त करूंक शकटां खातीर आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां चालणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फॉल ज्या खुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर मेती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फॉल ज्या खुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर मेती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फॉल ज्या खुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर मेती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फॉल ज्या खुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर मेती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फॉल ज्या खुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर मेती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फॉल ज्या खुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर मेती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फॉल ज्या खुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर मेती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फॉल ज्या खुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर मेती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फॉल ज्या खुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर मेती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फॉल ज्या खुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर मेती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सरकन तुझी काकुळतीची अधिगज असल्या सरगार वन पाय. नमाली कपडीचे माये नमन आमच्या जीवा अमृताने भरवश्या तुका आम्ही उलो मरता आणि परदेशी वेची बळका या दुःखाच्या कोणात असता आस्कार उस्कार सण आम्ही तुका रुदान करता तर तू आमचे शके ते तुझे कपडीचे दोळे आमचे पट्टी आणि या परदेशा उपरान तुझ्या कुशीचे सदैव फळ जेजू आमकां दाखय. हे दयाळी हे मोगाळी हे दुर्लभी अहंकारी मरिये भगवंती देवाचे माये आमा बसो विनती कर क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी पोसूंच्या खातीर. Cheers.
मोचे बाण माय मोचे माय देवाचे माय दया तू दाखय आमचे तुझी दया तू दाखय आमचे तुझी तुझे रामची ओढपात येनी तुझे रामची ओढपात येनी दया तू दाखय आमचे तुझी दया तू दाखय आमचे तुझी माय मोचे माय देवाचे माय माय मोचे माय देवाचे माय दया तू दाखय आमचे तुझी दया तू दाखय आमचे तुझी दया तू दाक आमचे तुझी माय मोचे माय देवाचे माय माय मोचे माय देवाचे माय दया तू दाक आमचे तुझी दया तू दाक आमचे तुझी देवाचे माय माय मोचे माय देवाचे माय भाव भयणीनो देवान आमकां हांगा संगत हाडला बरो आसोर दिला हांगा येवन ह्या सगळ्यार मिसळून काडल्या सगळ्या देवाची स्तुती करूंक अर्घ दिवंक देखून फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत देवान आमकां जायतें बरेंपण केलां आदार दिला भावार्थान जिवंक आमकां ताणें आदार दिला देखून आमी उडास कडया आमच्या कुटुंबांत जावं दी वाड्यांत शेजारा फिरगजेंत कितें सकट देवान आमकां आदार दिला तें सकट आमच्या मनांत आमी हाडया कित्याक देवान आमकां त्या त्या जाग्यार त्या त्या कुटुंबांत आमकां ह्या संवसारांत जिवंक वाडोवंक संवसाराचो उजवाड प्रतिमेचें मीठ जावंक आमकां ताणें केलां सकट आमी एकच कडेन नांव तेणें हेणें आमकां ताणें उजवाड जावन आमकां ताणें एपॉयंट केल्यांत आमकां नमियरल्यांत तरी आमचे आतां सांगात येवन कितें आमी करचें देवाक अर्घां दिवचीं स्तुती गावचीं उल्लासूचें कित्याक आमचें काळीज आबारी मनान भरल्यार उपकारी मनान भरल्यार आमी देवाक अर्घां आनी स्तुती करता हांव देखून आमी खंयच्या आयतारान स्वार्थी जावचें नाका आमचे कंती दुखी पयलीं आमी देवाक भेटोवचें न्ही अर्घां आमी दिवया स्तुती आमी करया कित्याक जेजूकी कश्ट आशिल्ले जेजूकी जायती आडखळी आशिल्ल्यो ताणें सकाळीं उठोवन ह्या सांजेर तो मागण्यांत करचितलो कितें मागणें करतलो अर्घां स्तुती बापाच्या नांवान तो संवसारांत आयिल्लो देवाचो सब्द मनीस जालो ताका एक मिसांव म्हूण आसलें तें करता आसतना देव ताच्या संगात आसलो पवित्रत्मा ताच्या संगात आसलो देखून तो केदाळाय अर्घां स्तुती दितलो देखून आमी उडास कडयां पयल्लें आमच्या कुटुंबाच्या सान्या खातीर आतां तुमी हांगा हाजर आसात तुमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचो उडास करा कोण हांगा नांत तांचो उडास करा तुमच्या शेजाऱ्यांचो उडास करा सगळ्या फिरगजीचो उडास करा कितें सक्कर देवान केलां उपकार आभारी मनाच्या भगणांनी आमी आमकांच संपूर्ण तरान देवाक भेटोवन अर्घां आनी स्तुती गांव दिवन